वर्षा जाली वर्षाचे वर्षा हांव हांगासर येता आनी धा दीस हांव हांगा रावता सगळीं नेयना करून फेस्ताचेर मीस करून हांव घरा वयता गोंयच्या सायबान म्हजे जायतीं बेसांवां घातल्यात आनी हांव खूब शीख आसलेली गेल्या वर्सा खाली म्हाका येवन मेळना खाली दोन दिसांक लागून हांव येयलेली म्हाज्या भयणीक आनी म्हज्या चेड्याचो आनी ह्या वर्सा हांवें बॉम्बे सावन हांव म्हजो पांव एकदम सुजलोलो आनी हांव हॉस्पिटलान आसलें हांवें चिंतूंक नासलें हांव चलोंक जातलें पूण आयज म्हाका गोंयच्या पांयान म्हाका उबें करून चलोवन आपणाच्या पांयां कडेन हाडलें आनी म्हाजो सदांचो जागो तेणेन म्हाका दवरलो म्हणत हांव काळजांतान आर्गां दिता.